स्क्रॅपा सुंगटां ही भायर मारपा सुंगटां हेंचोय ही हिंगा एशी उडयल्ली आहा ही मागीर धुवन बिवन सगळें आमच्या गोंयकारां हिंकप ही चोय ही हेंचो हे आमगे गोंयकार चोय मातशें हेंचो हे हे आमगेले ते सरावली ब्रिजा कडेन हे मायग्रंट्स नुस्तें हिंगता हेंचो हे हेंचो हे आहा हिंगा आनी हें चोय आहा थिंगा मोव जाल्लें नुस्तें सगळें दाखयता. चोय हे डॅमेज जाल्ले नुस्त्याक हे एजंटांक नाका म्हूण हे स्क्रॅपा धाडपाचें नुस्त्याक हे नुस्तें हेंचो हिंगा आहा हें आतां गोंयकारां हिंगपाचें तें चोय चोय मोव कितू जालो आहा तें हे नुस्त्याक हें आमगे गोंयकारान खावपाचें हें नुस्त्याक आनी आमगे गोंयकार रावन ह्या घरां रांदताय आनी आमगे बाडी घरांनी भुरगीं आहाय तेंकांय बीन दिताय. आतां तूं एक मेडिकला हुंय गेलो न्हू चड चड आमगे गोंयांक गोंयकारांक दुयेंस मेळटा हेंचो हेसो हें आहा न्ही सगळें पाडे नुस्त्याक. मी काल मुगेल्या एकल्या भुरग्यान म्हाका फोन केलो बेगीन यो कोण तरी मायग्रंट्स ही थिंगा नुस्तें हिंगताय ते सरावली ब्रिजा कडेन ते एजंटांगेले स्क्रॅपा नुस्त्याक ते आमगेले फॅक्टरीनी धाडटाय चड अशे कुंकोडे खूंय ते सारे कोत्ताय तेजेर बट ते मायग्रंट्स घेवन काल हिंगा तेका आयस बीस घालून ते हिंगा एक गाडी आसली ते गाडयेन ते घालताले. आतां जशें तेंचे थिंगा नुस्त्या सोंपता तशें ते बॉक्सां घेवन घेवन वयता आनी हेचो हें उदक हिंकून सगळें सिवरेजाचें आहा हिंकून घूस गोवाचें उदक सोडलें आहा हिंगा सगळें हे नाल्लान हे न्हंयक आनी हें उदक काडून ते हें नुस्त्या धुयताय. हिंगा कांय उदकाचें कनेक्शन ना हिंगा हुंय तर नोडूच ना हिंगा नोडूच ना हुंय सो हें उदक काडून ते नुस्त्या धुयताय आनी आमच्या गोंयकारांक ते हावयताय. आतां ह्या दिसांनी नुस्त्याची रेट हांवें आयकल्या ते भाशेन 15,000 रेट आहा एक बोगस नुस्त्याचे बोगस एक 15,000 रेट. 1,000 तेणें 100 बॉक्सां गेले खंय काल त्या मायग्रंट्सान 1,000 100 बॉक्सां डॅमेज जाल्ले फीश. सो हें आतां नुस्त्या सगळें ते घेताय सारकें धुयताय ताका मेडिसीन घालताय वो कितें केमिकल घालताय हांव नको बट नुस्तें हिंगतोना सारकें शायन सारकें फ्रेश नुस्तें दिसता आनी आमच्या गोंयकार हें नुस्तें घेताय. मागता आमच्या गोंयकारां कडेन बाबा हे सुरावले आतां ब्रीज आहा थिंगा हें नुस्तें घेयनाकाय हें पिळ्यार जाल्लें नुस्त्याक म्हाका नाका आमच्या मोगाच्या गोंयकारां हांव जाणा आमकां नुस्तें नासतना रावपा जायना बट हें नुस्तें आमी व्हरोन आमच्या भुरग्यांक बिरग्यांक खावयताय भुरग्यांचो फ्युचर कितें हे भाशेन हें आमी नुस्त्याक दीत जाल्यार माय पाय जबाबदारी आसूंक जाय भुरग्यांक बरी वस्त दिवपाक. हांव म्हणटा सगळ्यां कडेन जायना ते रेटी नुस्त्याक घेवपाक बट जे कोणा कडेन जायना हांव मागता तेंचे कडेन हें नुस्त्याक घरा व्हरूं नाका हें पिळ्यार जाल्लें नुस्तें थंय चोय असलें नुस्त्याक हें हिंगा उडयल्लें आहा आतां नुस्त्याक हें नुस्त्याक हें स्क्रॅपाची सुंगटां ही आतां पिळ्यार जाल्लीं सुंगटां हे भाशेन हें म्हाका दिसता हें मेडिसीन बेडिसीन घालून हें नुस्तें हिंगता हें. आनी हांव मागता ही आमची सरावलींची हें आहा आमची पंचायत तेणी हे मनशांक इमिजिएटली काडपाक मागता आमच्या सरावलींच्या सगल्या लोकां कडेन सगळे आमचे सरावली लोक रावता ते चड अशे आमचे 100% गोंयकार जे पंच सरपंच हे भाशेन इलिगल हे लोकांक हे दुयेंसां हिंगता तेंकां सपोर्ट करता, हेंकां इलेक्शनाक हाडपाचें पासून न्हू, हेंकां ओडोवप इलेक्शनाक. कितें हेंकां गोंयकारांचो मोग ना हे लोकांक. अरे हे मायग्रंट्स हिंगा बसून दुयेंसां हिंगता मरे गोंयकारांक. आं कितें कितले गोंयकारांचे 90% सुमार आमचे 95% आमचे गोंयकार हेल्थान बरे नाय. हे हे हावून सगळे दुयेंस. तूं आतां गोंयांसून भायले गांवान वच, भायले लोक सगळे हेल्थी आहा मरे. आमच्या गोंयच्या लोकांक हें कित्याक हेसली दुयेंसाचें नुस्तें कित्याक खावपाचें? आनी हांव म्हणटा FDA आहा तेणी येवन तांकां चॅक करूंक जाय. हेंचो हें नुस्तें चॅक करूया मरे FDA यो आनीकू ते हॉटेलांनी हिंगा थिंगा हॉटेलांनी रेट मारता, हें चोवपा जाय. हें आमी हातांत वस्त मरे ही, हेंकां वडय मरे भितर. आनी आमचे NGO बिनजीओ खूंय आहाय रे बाबा, हें चोय मरे हेल्थाचें. ही थिंगा ते मायग्रंट्स नुस्तें हिंगा कुसलेलें नुस्तें मरे. हांव मागता आमच्या गोंयच्या CMA कडेन, तेशें आमचे बोगले कलेक्टर आहा आमच्या मडगांव फातोर्डा, तेणें बीन मुखार सरोन हे बेगीन हे सगळे मायग्रंट्सांक भितर घालपाक. आनी सेरावलींच्या लोकां कडेन हांव मागता, हांव आहा तुमच्या बरार, सगळे लोक येयाय, हेंकां धांडाया आमी, आमकां नाका हिंगा हें दुयेंस हिंगपाचें आमकां गोंयकारांक. कितले लोकांक आतां दुयेंस जालां तें हांव नाका, हें हांवून देवानूच राखपाचें आमकां गोंयकारांक.